नमस्कार. दनपारच्या खबरान अपर्णा बडीघराचो येवकार. खबरो विस्तारान. 37व्या नॅशनल गेम्साच्या उक्तावणाक गोय सज्ज. फातोड्डा स्टेडियमार ग्रँड तयारी. प्रधानमंत्री मोदीच्या येवकाराक हाय सेक्युरिटी. एअरपोर्टा वयल्यान स्टेडियमा मेरेन पुलीस फौज फाटो. गोयान नॅशनल गेम्स सुरू जाल्यात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सांजे ऑफिशियल ओपनिंग करता. दनपारा सावन मार्गार सेक्युरिटी. ट्रॅफिक जॅम नाका म्हूण सरकारी स्टाफांक हाफ डे. फाल्यां 26 ऑक्टोबर आनी सांजचो आमचो इंडियेचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांगासर येवन ह्या फातोड्डा स्टेडियमार तो नॅशनल गेम्साचें इनॉग्रेशन करचो आसा. तो हे सुमार सगळी तयारी जायत आयल्या आनी हांगासर पार्किंगाक जावं ट्रॅफिकाक लागून जायते अरेंजमेंट केल्यात. डिफरंट स्पॉट्स मार्क केल्यात पार्किंग करपाक. आर्टिस्टांक सेपरेट, वॉलंटियर्सांक सेपरेट, तशेंच गेस्टांक सेपरेट पार्किंग एरिया अलॉट केल्लो आसा. तशेंच आतां आमी पळयलां बॉम्ब डिस्पोजल स्क्वॉड तांणी सुण्याकूय बी घेवन हांगासर आख्खो स्टेडियमाचेर चॅकिंग ताचें चालू आसा आनी फाल्यां म्हळ्यार सगळी तयारी जातली. प्रुडंट मिडिया खातीर फातोड्डा सावन साबियो डायस. 37व्या नॅशनल गेम्सान गोंया खातीर पयले गोल्ड मेडल मॉडर्न पॅथलॉनाक सर्तीन नेत्रावळी सांगेच्या बाबू गांवकाराक भांगराळे पदक फावो जाला. ताचो कोच म्हणटा बाबू दीस रात मेहनत करतालो. हो गोंया खातीर उमेदीचो खीण. बाबू म्हणटा कोचा कडच्यान बरें मार्गदर्शन. नमस्कार. जशे गोंयांत नॅशनल गेम्स 37 नॅशनल गेम्स ह्यो सुरू जाल्ल्यो आसा आनी आयज फोंड्या जे इव्हेंट आसलेले हांगा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ग्राउंडाचेर आयज सकाळी एग्रीकल्चर मिनिस्टर तशेंच फोंडेचे चेअरपर्सन रितेश नायक हांणी जे स्पोर्ट्स इव्हेंट आशिल्ले हांगासर तेजे उक्तावण केल्लें आसा 7 सुमार. आनी आतां पयलोच जो इव्हेंट सुरू जाल्लो हांगासर तेका लेजर गन अशें म्हणटा आनी तितूर बाकीचे स्टेटीचे तशेंच आमचो गोंयचो भुरगो बाबू गांवकर आहा तेणें हो सांग्यावयलो रावपी तेणें तो फर्स्ट रावंड आहा तितूर फर्स्ट रावंड तेणें हीट केल्लो आसा. तेजो टायमींग आनी पळोवपाक जाय ते टायमिंगी प्रमाणे ताका खंयचे मेडल मेळटा ते. आनी त्याच प्रमाणे ही आतां नॅशनल गेम्साक हांगसर जे इव्हेंट्स आहा तांकां सुरवात जाल्ली आसा. सरान शिकयल्लें आमगे वैभव सरान मागीर सावय सरान मागीर किर्तन सर बी तेंच्या सगळ्यांक शिकयलें म्हाका. मदीं मातशी म्हाका नासली एम म्हणल्यार नासली तेंच्या प्रॅक्टीस करून जाली शूटिंग रनिंग आसली मातशी कमी. सो कशें फील दिसता तुका? फील कितें जाता म्हणल्यार म्हाका खबर आसलें रनिंगा जाता म्हणून शुटिंगाचें हें आसलें. We are happy that for the 37 national games, the modern pentathlon is going to win the gold medal in the first event of laser run, and Babu Gaonkar would be the winner for the Goa, and this is a proud moment for all of us, for modern pentathlon in Goa and the whole state of Goa. फोंड्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सान उलयना खातीर विवेक प्रभू. नॅशनल गेम्साच्या उक्तावणाक गोंयान येतल्या VVIPच्या फाटभुंयेर ट्रॅफिक डायव्हर्जन. दक्षिण गोंयान भौशीक येरादारीक पर्यायी मार्ग. प्रधानमंत्री येवचे आ पयलीं आनी गेल्या उपरांत अर्दवर रस्तो ट्रॅफिकाक बंद आसतलो म्हूण ट्रॅफिक SP अक्षत कौशल सांगता. येरादारी वेवस्थीत जावची म्हूण 800 पुलीस ड्युटेर. लोकांनी समजून घेवचें म्हूण उलो. There would be a lot of VVIP movement and also movement of athletes and officials from the Indian Olympic Association and other senior officers, because of which there will be certain traffic diversions. Therefore, it is requested to all citizens of Goa and all visitors to kindly pay attention to the traffic advisory which has been issued. ज़्यादातर जो अफेक्टेड ट्रैफिक रहेगा जिन सड़कों पे उसका टाइम पीरियड रहेगा तकरीबन कल शाम आप अनुमान लगा सकते हैं 5 बजे से लेके करीब रात के 9 बजे तक मूवमेंट उस पर थोड़ी अफेक्टेड रहेगी. इसका ये मतलब नहीं है कि किसी को भी नॉर्थ से साउथ या एयरपोर्ट जाने में किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी. इसके लिए हमने पूरी तरीके से ऐसे प्लानिंग करके रखी है कि जिसको एयरपोर्ट में फ़्लाइट लेना है या जिसको नॉर्थ गोवा से साउथ गोवा जाना है या साउथ गोवा से नॉर्थ गोवा जाना है उसके लिए काफ़ी ऑल्टरनेट रास्ते अवेलेबल हैं. जो रिस्ट्रिक्शन है
वो रिस्ट्रिक्शन रहेगा हाफ एन आवर बिफोर द मूवमेंट ऑफ द वीवीआईपी मूवमेंट के आधे घंटे पहले ही रिस्ट्रिक्शन लगेगा और आते वक्त, और वैसे ही वीवीआईपी के जाते वक्त आधे घंटे पहले रिस्ट्रिक्शन रहेगा। उसके दौरान हम ट्रैफिक को खुला रखेंगे। सिर्फ जो स्टेडियम के बिल्कुल आसपास की रोड्स हैं उसके अंदर थोड़ा लंबा रिस्ट्रिक्शन रहेगा। शैक्षणिक पुस्तकांनी आता इंडियाच्या सुवातेर भारत NCERTच्या समितीच्या रिपोर्टान इंडिया शब्द काढून सगळ्यांक भारत करचो म्हूण शिफारस। पुस्तकाच्या फुडल्या सेटान हो बदल करचो म्हूण सुचोवणी। हो प्रस्ताव काय म्हयन्या फाटीं दवरिल्लो। तशेंच प्राचीन इतिहासाचे सुवातेर शास्त्रीय इतिहास करचो, भारतीय ज्ञान प्रणालीचो अवलंब करचो म्हूण शिफारस। लोकसभेच्या वेंचणुकेक 160 दीस उरल्यात। गोंयकार बीजेपीक दोनूय सीट जिखून दितले म्हूण केंद्रीय मंत्री राजीव चंद्रशेखर उलयला। ताणें बीजेपी आमदार मंत्र्यांची काल बसका घेतली। गोंयकार खंय आदले भशेन बीजेपी बरोबरूच रावतलो। मुख्यमंत्री म्हणटा एकेका मतदारसंघाचेर चर्चा जाली। केंद्राचे प्रकल्प गोंयान कशे चालीक लाव येता ताचेरूय उलोवप जाला। हम दोनों सीट यानी 100% सीट्स हम इस बार भारतीय जनता पार्टी को मिलेंगे। How the last 10 years of transformation of India, transformation of Goa must continue, and that we must work hard to ensure that the people of Goa continue to support Honorable Prime Minister Narendra Modi ji as he has transformed India the last 10 years and continues to take India forward. आता आज जी मिटींग जाल्ली ती आमची सांगले आमी 33 टोटल आमचे म्हळ्यार भारतीय जनता पार्टी, आमचे अलायन्स पार्टनर, NDA पार्टनर, MGP आनी इंडिपेंडंट। तर बाकीच्या कडेन संबंध दवरपाचो प्रश्नच येना। आमी ह्या स्ट्रेंथाचेर जशें आतां मुख्यमंत्र्यान सांगलें आमच्या की दोनूय सीट जिखतले आनी बऱ्या मार्जिनान जिखतले, इतलो कॉन्फिडन्स आमकां आसा। प्रुडंट समूहाच्या चौगांक माहिती आणि प्रसिद्धी खात्याचे गोय राज्य पत्रकारिता पुरस्कार फावो जाले। प्रुडंट मिडियाच्या स्वप्नील तारीक नाल्लाचे बागायतीक द्रोणाचो वापर जाल्यार विवेक प्रभूच्या दिव्यांग आत्मनिर्भर न्यूजाक पुरस्कार मेळ्ळे। तशेंच गोवन वार्ताचो संपादक पांडुरंग गांवकाराच्या राजकारणातला भ्रष्टाचार थांबवणार कसा संपादकीय लेखाक गोवन वार्ताच्या अजय लाडाक पाणसाय मळाच्या कातळ शिल्पाचे रिपोर्टाक पुरस्कार। वेंचणुके आदी मुख्यमंत्र्यान मरीना प्रकल्प येवचो ना म्हणून सांगिल्ले। आता U-टर्न मारून ह्या प्रकल्पाक अप्रुव्हल। मरीना सरकाराचो चुनावी जुमला विजयाचो आरोप। हो प्रकल्प बरो जाल्यार सरकार लोकांक कित्याक सांगिना काय म्हूण प्रश्न। मरीना प्रकल्पाक विरोध जाता म्हूण विचारल्यार मुख्यमंत्री म्हणटा लोकांक विरोध करपाचे संवय पडला। मरीना प्रकल्प हो चुनावी जुमला विजयाचो आरोप। मरीना प्रोजेक्टाक सरकारान हो अभियानसाक दवरलेलो प्रोजेक्ट हाजे पयलीं मुखेलमंत्र्यान इलेक्शनाचे पयलीं डिक्लेअर केल्लें की हो प्रोजेक्ट येवचो ना म्हणून। इलेक्शन जालें आनी आतां प्रोजेक्ट येता। सो म्हाका दिसता हो एक चुनावी जुमला। तेन्ना इलेक्शनाक बरें दिसून मताक घेवपा खातीर लोकांक फटयलेले आनी आतां लोकांक कंप्लीट U-टर्न मारून हो प्रोजेक्टाक एप्रुवलां मेळिल्लीं आहा। सो हाजेर गोंयच्या लोकांचो हो घात। प्रोजेक्ट जर सरकार सपोर्ट करूंक सोदता आनी सेंट्रल गव्हर्नमेंट सपोर्ट करता आनी स्टेट गव्हर्नमेंट ओपोज जर करता जाल्यार डबल इंजीन कसलें हो प्रश्न येता। आनी सपोज सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचे एग्री जावन स्टेट गव्हर्नमेंटाचे आतां मन परिवर्तन जाल्लें आहा जाल्यार स्टेट गव्हर्नमेंटाक गट्स कित्याक ना लोकांक सांगपाक की ही मरीना कशी लोकांची बऱ्याची आसतली। मुख्यमंत्र्याक विचारल्यार तो म्हणटा विरोध करपाची लोकांक संवय। प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी। हरमल पंचायत वाठारांतले गिरकर वाड्यार NCZचे परमिशन घेनासतना ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट नासतना बांदिल्ले सुरू केल्ले 4 माळ्याचे हॉटेल सील। पेडणे उपजिल्लोधिकाऱ्यान हायकोर्टाची ऑर्डर चालीक लायली। हॉटेल वाडोवपाची ऑर्डर पयलींच काडल्या, मात हॉटेल मालकान अपिलेट ऑथॉरिटी मुखार चॅलेंज दिल्या। कोर्टान केस 1 नोव्हेंबराक दवरल्या। हरमल पंचायत वाठारांतले गिरकर वाड्यार NDZ परमिशन घेनासतना तशेंच ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट नासतना बांदिल्ले सुरू केल्ले 4 माळ्यांचे हॉटेल पेडणे उपजिल्लोधिकाऱ्यान सील केले।
बुधवारा सुनावणे वेळार हायकोर्टान कसलीच परमिशन घेनासतना येदे व्हडले हॉटेल इको सेन्सिटिव्ह नो डेव्हलपमेंट झोनात कशें चलपाक शकता काय म्हूण अजाप उक्तायले. गिरकर वाडो हरमला सर्वे नंबर 63/92 TCP पंचायत वा GCZMA सारख्यांची परमिशनां घेनासतना हॉटेल उबारला म्हूण निरीक्षण. हॉटेल वडोवपाची ऑर्ड पयलींच काडल्या, मात प्रतिवादी मालकान हे ऑर्डीक अपिलेट ऑथॉरिटी मुखार चॅलेंज दिला म्हूण हरमल पंचायतीन कोर्टाक सांगले. हॉटेल बांदला ते सुवातेर पोन्ने घर आशिल्ले म्हूण तलाटीचे गट बुकांत नोंद आसा, ताचो तपास जावपाक जाय. सरकाराच्या लँड रेकॉर्डान कांयच दिसना म्हूण एजीन कोर्टाक म्हायती दिली. ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट नासतना हॉटेल सुरू केलें म्हूण हायकोर्टान हॉटेल मालकाक धुलो. सांजे मेरेन हॉटेल सील. प्रतिवादी मालकाक एफिडेविट फायल करूंक प्रास दिवन सुनावणी 1 नोव्हेंबराक दवरल्या. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार. फुकट भलायकी सुविधा दिवपी गोय एकोडे राज्य. आरोग्य मंत्री विश्वजीत सांगता, बापूय दुयेंत आशिल्लो तेन्ना खंय ताणें GMCच्या सुविधांचो प्रत्यक्ष अणभव घेतला. कोविडाच्या अरिश्टान GMCन दीस रात ड्युटी करपी सेवाभावी कार्डियक तज्ञ दोतोर मंजुनाथ देसाय अयन पिरायेन गेलो. नावान GMCन वॉर्ड सुरू. विश्वजितान वॉर्डाचें उक्तावण केलें. State in the country that gives free service to the people of the state of Goa, whether it is a stent, whether it is a pacemaker, whether it's a dual pacemaker, or whether a person wants to opt today, he can even opt for a leadless pacemaker, is the type of work that is being done in the Goa Medical College and in the state of Goa. I stand in front of you not as a health minister but also as a citizen who has benefited out of the Goa Medical College. Goa Medical College not only has treated the people of the state of Goa, I myself am a beneficiary of Goa Medical College. Today with Dr. Guru Prasad and his whole team, the state is indebted to you for all the service that you put and what all you have been doing for the people of the state of Goa. Fraternity and people of the state of Goa also miss Dr. Manjunath Desai a lot. A person who was so committed and passionate about everything, and he would call back and he would check, if you tell him anything that this is what is happening, what happened about it is same. Not that our Dr. Amar also is there, Pankajam is there, Dr. Michelle is there, everybody is there, but all of you have actually created that environment, you have created that model. You have created that sensitive kind of a model that we have where you're totally committed and totally passionate about what you do for the people of the state of Goa. बार्देसांतल्या आखय कामर खाजन सिवेज प्लांटाची ट्रायल टेस्ट गांवांक बादता म्हूण बोवाळ. गांवच्या सगळ्या 14 बांयांचें उदक सामकेंच आडटा. ऑक्टोबरान तळ गाठला, झर बंद जाल्या. थळावे मिडिया मुखार सरकारान आनी PWRDन लक्ष घालचे. हळडोणचो आमदार कालूसुय पावलो. उपाय काडिना जाल्यार कोर्टान वचपाची तांची शिटकावणी. आता सुएज ट्रीटमेंट प्लांट फाटल्या दिसांनी आमकां तेंच्यांनी एक आश्वासन दिल्लें की तेंच्यांनी तें आमची सायड जी उदकाची आहा ती STP चेंबर आनी पायपां आहा ती ब्लॉक करतले म्हणून. आयज पासून तेंच्यांनी ती ब्लॉक करूंक ना. तें उदीक चालूच पंपींग आउट करता आनी बांयचें उदीक आहा तें आमचें म्हाका दिसता सगळ्या आख्ख्या खामार काजान म्हाजें पासून घरचें पासून उदीक कमी जाल्लें आहा. Mold. What to do? I have to stay without bath. And hot season, you know what you feel without a bath. So it's terrible. I can't wash my clothes. Yes, few days I can't wash my clothes. I can't have a bath. No drinking water. See, this spring, this has been always with water flowing. Now the water is dried here completely. Here people used to use this water for washing clothes, having bath and all. There is absolutely no water in this spring. This was a natural spring which never dried for years. हळडोणाचो आमदार कार्लोस म्हणटा मल निस्सारण प्रकल्पाचें काम थांबयना जाल्यार कोर्टान वयता. असेंब्लीन हांवें काडलो तेन्ना ती सुवेज ट्रिटमेंट प्लांट कन्सेंट टू एस्टॅब्लीश म्हूण नाशिल्लें तेन्ना. म्हणल्यार स्टार्टींग करपाक हें कन्स्ट्रक्शन करपाक परमिशन नाशिल्लें. आतां म्हाका खबर आयली की बेगीन कन्सेंट टू ऑपरेट दिलें. ऑपरेट म्हणल्यार आतां चलोवपाक दिलें. चलोवपाक म्हणल्यार फटींगपण जालें. तुका बांदूं जायना आसलो तेन्ना. आतां कितें करून तुवें ऑपरेशन स्टार्ट करूं जातलें म्हणल्यार पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान कसलें something wrong has been done by Pollution Control Board. I think it's a big fraud. We were testing this and we will definitely go to court and we will have to look at all these aspects and I will stand with the people because we cannot allow these kind of things to happen. प्रुडंटा खातीर हांव कामार खाजन म्हापशेच्यान श्यामसुंदर फडते.
पॅरा एशियन गेम्सान भारतीयाची घोडदौड चालूच. आता मेरेन एकूण 70 पदकां जिखून भारत 6व्या सुवातेर आसा. भारतान 16 भांगरा, 21 रौप्या आणि 32 कांश्या पदकां जोडली. जेव्हलिन थ्रोन भारताच्या सुंदर सिंगान विश्व विक्रम रचलो. ताणें F46 कॅटेगरीन 68.60 मीटर थ्रो करून भांगरा पदक जोडले. अंकुर धामान दादल्यांच्या जाल्यार रक्षिता राजून 1500 मीटर रनिंगान भांगर जिखले. ह्यो आशिल्ल्यो दनपारच्यो खबरो. परत रोखडेच मेळुया. प्रुडंटाक फॉलो करा. ट्विटर ॲप, फेसबुक, टाटा स्काय, जिओ TV ॲपार आणि पॉडकास्टार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट.